पावसाळी अधिवेशनाच्या पहिल्याच दिसा शेगीत तिसरे फावट प्रधानमंत्री जाल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे अभिनंदन करपी थाराव सभाघरात मंजूर जालो. हे शिवाय लोकसभा सभापती ओम बिर्ला, भारतरत्न फावो जाल्ल्या खातीर एल.के. अडवाणी तशेंच राहुल गांधी हांचे लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी जाल्ल्या खातीर अभिनंदन करपी थाराव मंजूर जालो. हे शिवाय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हांचे मये आनी चुडना हेल्थ एटीएम चालीक लायिल्ल्या खातीर परबी भेटोवपी थारावूय मंजूर जालो. तशेंच नामनेचे साहित्यीक लेखक गुलजार हांका जनपद पुरस्कार फावो जाल्ले खातीर गोंय विधानसभेच्या वांगड्यांनी तांकां परबी भेटयली. हे शिवाय हेर नामनेच्या मानेस्तांक परबी भेटोवपी थाराव मंजूर जाला. हे सभागृह नरेंद्र मोदी श्री जी हांचे 9 जून 2024 दिसा राष्ट्रपती भवनात नवी दिल्ली हांगा सगळी तिसरे फावट पंतप्रधान जाल्ले बद्दल तांचे सोपूत घेतल्या बद्दल तांचे अभिनंदन आमी करतात. हे सभागृह श्री ओम बिर्लाजी हांचे 8व्या लोकसभेचे माननीय सभापती म्हणून वेंचून आयिल्ल्या खातीर आनी सगळ्या निवडून आयिल्ल्या लोकसभेच्या खासदारांचे अभिनंदन आमी करतात. हे सभागृह माननीय राहुल गांधी लोकसभेचे विरोधी पक्ष नेते म्हणून निवडून आयिल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. भारताचे आदले उपपंतप्रधान श्री एल.के. अडवाणीजी हांकां प्रतिश्ठीत भारतरत्न पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच माननीय भलायकी मंत्री श्री विश्वजीत राणे आनी गोंय सरकाराचे पीएससीचे मये आनी चोडन हांकां हेल्थ एटीएम मशीन स्थापीत केल्ल्या खातीर तांचे अभिनंदन करतात, जांकां लागून लोकांक विविध दुयेंसांचे निदान करपाक मदत जातली. माननीय पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे हांकां मार्च 2024 ITB बर्लिन हांगा पर्यटन क्षेत्रांत तांणी केल्ल्या वावरा खातीर लागून भारताक आशिल्ले एक्सलन्स इन गव्हर्नन्स ह्या प्रतिश्ठीत पुरस्काराचो भोवमान केल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. पर्ये मतदारसंघाचे माननीय आमदार श्री गोंय राज्य उदरगत महामंडळाचे अध्यक्षा डॉ. दिव्या राणे हांचे तांच्या दूरदृश्टी फुडारपणा खातीर आनी गोंयच्या काजू क्षेत्रांत जाल्ल्या एकंदर उदरगतीच्या त्याच्या योगदाना खातीर तांचे अभिनंदन करतात, जांकां ह्या कार्याक लागून सगळ्या समुदायाची सामाजीक आर्थीक मजत सुदारणा जाल्यात. रेव्हरेंड फादर सिमाओ फेर्नांडीस हांगा मानादीक पोप साहेब फ्रांसीस हांणी केल्ल्या नेमणुके प्रमाण गोंयचे आर्चबिशप आनी दमण कार्डियल फिलीप नेरी फेर्रांव हांचे वरवीं गोंय आनी दमणच्या आर्च डायोसिसचो सहाय्यक बिशप म्हणून नेमणूक जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. आदले उर्दू कवी गुलजार आनी संस्कृत पंडित श्री जगद्गुरू राम भट्टाचार्य हांच्या प्रतिश्ठीत ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. श्री विनायक खेडेकर, श्री कांता गावडे, श्री महेश सतरकर आनी सिद्धी उपाध्याय हांकां प्रतिश्ठीत संगीत नाट्य अकादमीचे पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. मूळ गोंयचे तशेंच नामनेचे अर्बन डिझायनर आनी नगर नियोजन श्री विनायक भरणे हांकां लॉस एंजलीस हांगा प्रतिश्ठीत जॉन चेस विजनरी पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करतात. अभिनंदनाचे ठराव सभागृहांत एकमतान मानून घेतला अशें घोशीत करता. आमदार एल्टन डिकॉस्टान सभापती आड अपमानास्पद भाष्य केलां असो दावो करीत भाजपाचे आमदार दाजी साळकार हांणी एल्टन डिकॉस्टान सभापती रमेश तवडकार हांची माफी मागची अशी मागणी सभाघरांत लावन धरली. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांवा सयत काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी माफी मागपाक हरकत घेतली. जाल्यार ह्या विशयावेल्यान सभाघर बरेंच तापलें. सभापतीचो अपमान कशेच खपोवन घेवचे ना अशें म्हणीत मुखेलमंत्र्यान लेगीत हो प्रस्न लावन धरलो. उपरांत परिस्थिती नियंत्रणात हाडपा खातीर सभापती रमेश तवडकर हांणी पयलीं सभाघर अर्दे वरा खातीर स्थगीत केलें. मात उपरांत परतूय बोवाळ घाल्ल्या खातीर सभापतीन सभाघर परतूनच स्थगीत केलें. हे खातीर पयल्याच दिसा 2 वेळा सभाघर आयज स्थगीत जालें. एल्टन डिकॉस्टा हांणी अनुसूचित जमातींक राजकीय आरक्षण दिवचें म्हूण खासगी थाराव हाडिल्लो. मात सभापती रमेश तवडकर हांणी हो थाराव भायर मारिल्लो. त्या वेळार सभापती तवडकर हे अनुसूचित जमातीच्या विरोधात वावुरपी भाजपाच्या एका फुडाऱ्याच्या सांगण्यावेल्यान वागता असो आरोप एल्टनान केल्लो. I may be allowed to move a breach of privilege against MLA Shri Elton DeCosta. Speaker sir, there has been recent occurrences wherein Shri Elton DeCosta has made serious allegations and objectionable references against our honorable Speaker Shri Ramesh Tavadkar ji.
Sri Elton has tried to move a resolution regarding political resolution for scheduled tribes in Goa, which has been already discussed and adopted. Sir, nothing stops us from moving a resolution. सभापतीचो अपमान जाल्लो अरे सभापतीचो अपमान केसो जालो. Speaker sir, how is this a breach of privilege? How is this a breach of privilege? Speaker sir, how is this a breach of privilege? Speaker sir, how is this a breach of privilege? स्पीकर सर एक मिनिट ऐकता हांव पूण स्पीकर सर जेन्ना आमी एसटीचो प्रश्न काडटा nothing stops us from putting another private member resolution. We can your पास कोण तुम कांय घेवन बसोनाय कांय मुखार कांय केलें ना कांय केलें ना आमी एसटी ना स्पीकर सर तुम कित केलां स्पीकर सर जेन्ना रेजोल्यूशन केला देर हॅज बीन नो फॉलो स्पीकर सर देर हॅज बीन नो फॉलो ना स्पीकर सर दिस जे हे ब्रीच आहे स्पीकर सर स्पीकर सर कितें ते ना स्पीकर सर जे प्रश्न हा हो एसटीचो प्रश्न आमी मारलो न्हू it is not a breach. Show me the rule where he says that he cannot put the private members resolution. Speaker sir, under what can he not put the private members resolution? Speaker sir, rule नको आमकां. What is the rule? Speaker sir. अरे 5 सालां जाल्यार what stops us? What stops us from putting it again? Speaker sir, तुम काउंट केलें पास कोण कांय केलें ना. Speaker sir, पास कोण काउंट केलें ना घेवन बसले. स्पीकर सर या विषया संदर्भात हांव क्लॅरिफिकेशन दिता. स्पीकर सर ना आमकां तेणी माफी मागपाक जाय. स्पीकर सर ना कित्याक माफी मागतले एसटी प्रश्न गेल मग माफी मागपाचे. स्पीकर सर एसटी प्रश्न गेल मग माफी मागपाचे. ताणे स्पीकराची माफी मागची पडटली. स्पीकर सर तो स्पीकराचे काय उलयले ना तो स्पीकराचे उलयले ना स्पीकराचे काय उलयले तो कांयच उलयले हांव स्पीकराचे उलयला हांव स्पीकराचे उलयला काढून पळय. ना हांव स्पीकराचेर उलयला स्पीकराचेरूच उलयला तू. आम्ही ऐकपाचे ना असली दादागिरी आम्ही ऐकपाचे ना. तुका आम्ही मान दिता बट स्पीकर सर हांव स्पीकर स्पीकर सर अरे दिस इज नॉट परमिटेड. हाऊ इज दिस परमिटेड? स्पीकर सर आयज सभाघरात पावसाळी अधिवेशनाच्या कामकाजा वेळार सर्गेस्त जाल्ल्या मानेस्तांक आर्गां ओंपलीं. हातूंत ज्युरिस्ट फली नरिमन, रेडिओ प्रेझेंटर अमीन सयानी, सुटके झुजारी जेरेमियास पिंटो, आदलो बिशप एंथनी रिबेलो, समाजसेवक गजानन हळणकार, गझल सम्राट पंकज उदास, तियात्र कलाकार दी आंतोनेत मेंडीस, सिनेमा दिग्दर्शक राजीव शिंदे तशेंच हेर मानेस्तांक आर्गां ओंपलीं. ह्या वेळार सभाघरात तांकां 1 मिनीट उबे रावन श्रद्धांजली ओंपली. आम्ही फुडें वचुया. शोक प्रस्ताव सभागृह म्हणूया. सर्गेश श्री फली नरिमन एक नामनेचे कायदेतज्ञ आणि भारतीय न्यायव्यवस्थेचे दिग्गज हांकां मरण आयलें. सर्गेश श्री मनोहर जोशी लोकसभेचे आदले सभापती आणि महाराष्ट्राचे आदले मुख्यमंत्री हांकांय मरण आयलें. सर्गेश श्री अमीन सयानी एक प्रतिष्ठीत रेडिओ प्रस्तुतकर्ते हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश श्री जेरेमियास पिंटो ज्येष्ठ सुटके झुजारी हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश्री रेव्हन्यू फादर एंथनी रिबेलो गोंयचे बिशप फ्रांसीस टावन बोत्सवाना आफ्रिका डायसेसचे हांकांय मरण आयलें आसा. सर्गेश्री गजानन हळणकर समाजसेवक हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश्री एन वागुल एक नामनेचे बँकर्स हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश्री पंकज उदास नामनेचे गझल गायक हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश्री आंतोनियो मेंडीस एक नामनेचे गायिका आणि तियात्र कलाकार हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश्री राजीव शिंदे नामनेचे चित्रपट दिग्दर्शक हांकांय मरण आयलें आसा. सर्गेश्री आचार्य लक्ष्मीकांत दीक्षित राम मंदिर प्रतिष्ठापनाचे मुख्य पुजारी हांकां मरण आयलें आसा. सर्गेश्री युजेनियो कार्दोजो आणि श्री अरविंदर सिंग नामनेचे फुटबॉल दिग्गज हांकांय मरण आयलें आसा. सर्गेश्री दत्ताजीराव गायकवाड आणि श्री सुभाष कंगराळकर नामनेचे क्रिकेट दिग्गज हांकांय मरण आयलें आसा. सर्गेश्री एस.एन. देसाय आणि डॉक्टर पेद्रो ब्रावो दे कॉस्ता नामनेचे दोतोर हांकांय मरण आयलें आसा. शोक प्रस्ताव सभागृहात मानून घेतात की सभागृह
1 मिनिट हांगा स्थगीत दिली. पावसाक लागून मडगांव चेंबरातले घाण्यारे उदक शेतात आनी रहिवाशी कॉलनीत पावपाक लागला. हाका लागून प्रदूषण वाडपा सयत भलायकी इबाडपाचो हुस्को सभाघरात आमदारांनी उक्तायलो. मडगांवच्या घाण्याऱ्या उदकाचेर सभाघरात बरोच वेळ चर्चा जाली. शिरवडे हांगच्या घाण्याऱ्या उदकाची तांक 20 MLD मेरेन वाडयल्या उपरांत हो प्रस्न सुटावो जातलो अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलें. आमदार दिगंबर कामत हांच्या लक्षवेधी सुचोवणेचेर सभाघरात बरोच वेळ चर्चा जाली. मडगांवांतली सगळी सिवरेज चेंबरां भरून व्हांवता. हाका लागून घाण्यारे उदक शेतांत आनी घरांनी वता. आमदार विजय सरदेसाय, निलेश काब्राल, अलेक्स रेजिनाल्ड, वेंजी विएगस, क्रूज सिल्वा, युरी आलेमाव आनी विरीश बोरकार हांणी चर्चेत वांटो घेतलो. ही समस्या फातोर्डा मार्केटात सुद्धा आसा. चिकन, नुस्तें तशेंच हेर दुकानांक प्रदूषण नियंत्रण मंडळान नोटीसो धाडल्या. चिकन तशेंच हेर दुकानां बंद करपाची शिटकावणी दिल्या. ह्यो नोटीसो फाटीं घेवन दुकानां वांटोवपाचें उतर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलें. 1988 ते 1989 वर्सा शिरवडे हांगा 7.5 MLD STP प्रकल्प घालून घाण्याऱ्या उदकाची लायन सुरू केल्ली. ही लायन पोरणी जाल्या. 2017 वर्सा 6.7 MLD आनी 20 MLDचे 2 नवे STP प्रकल्प सुरू केले. हे दिसांनी पावसाचें उदक चेंबरांनी गेलां आनी हाका लागून घाण्यारे उदक व्हांवपाक लागलां. मडगांव फातोर्डा वाठारांतली सिवरेज लायन बरीच पोरणी जाल्या. नव्या सिवरेज लायनीचो वावर सुरू आसा. संपादीत केल्ल्या जाग्यार अतिक्रमणां जाल्ल्यान काम पुराय जावपाक कळाव जाता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. दोन्ही नव्या STP प्रकल्पाची तांक 26.7 MLD आसा. घाण्याऱ्या उदकाचें प्रमाण 41 LLD आसा. हाका लागून शिरवडे हांगा 7.5 MLDचो जो पोरणो STP प्रकल्प आसा ताची तांक 20 MLD मेरेन वाडयतले. हाचे खातीर खात्या सयत आमदारांची बसका आपयता. समन्वया खातीर खासा अधिकाऱ्यांची नेमणूक करपाचें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिलें. घाण्यारे उदक टँकरा सावन भरून व्हरपाचे प्रकार सुरू आशिल्ल्याचे हे वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी सांगलें. आतां हे प्रकार बंद जाल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. Fear and anxiety in the minds of the people of Margao with regard to the sewerage chambers overflowing at various locations, creating health hazards and obnoxious smell. The steps the government intends to undertake in this regard. Speaker, sir, the Margao sewage scheme was commissioned in the year 88-89 and with the 7.5 MLD STP at Shirwadem. Over the year, the sewer network was expanded with the increase in the development in and around Margao city. The 7.5 MLD STP is inadequate to handle increased sewage load and hence the two new STP were taken up for the construction 20 MLD and 6.7 MLD. The old STP discarded and after the commission of the said two new STP is in the same premises in the year 2017. Due to the instant rains in the last few days, 131.2 mm in the last 24 hours, the most of the areas in Margao, especially the low-lying areas, already submerged and groundwater level has already increased. Due to the flooding, the rainwater is entering in the manholes and chambers inside the houses, colonies and which are located in a low-lying area and waterlogged areas. Margao and Fatorda sewerage network and each 35-year-old is in the dilapidated condition. New North Trunk main from the presentation school to the STP Shirwadem is completed and commissioned. The stretch from the Arlem Circle to the presentation school is in progress. The work is delayed due to the encroachment along the acquired land of PWD. There is a heavy infiltration and exfiltration in existing old network of the Margao due to the heavy rains. The precautionary maintenance before the monsoon, such as the roading, desiltation, flushing of the manholes and sewer lines, was carried out in May 2024. The total wastewater, including the infiltration of the rainwater received in both the STPs, is 41 MLD against the capacity of the 26.7 MLD. In the view of above, the additional 20 MLD is proposed by revamping the 7.5 MLD STP at Shirwadem Margao. Hence, there should not be any fear and anxiety in the mind of the people.